संकष्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका, दिसा फांतोळू देताना काळजांतले उद्गार सोडटा, आयच्या दिसा जे सोडबू सोद तुका दोनया ते भेटोयता, दुखा बरी आसता तेन्ना म्हजे भितर सुस्कार सोडटा, हांव खोटवलां कितें करचें, दोर्याचेरूच पातयोन रावचें, संकश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या खोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र 3 फावटेपणी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, मनशा सोयमताचे पुर्विले व्हडविके परस व्हडतें करून तुवें उबारलाय. उतरा वोत्र्या मोगान आनी काकुतीन तुवें आमची सोडवण केली म्हूण उगडास दवर. पवित्र स्नानाच्या गुटा वरवीं नव्या जिवान तुवें आमकां बदल्याय. तर आमचे जिणयेन तुजे कृपेची देणी तूंच सदांच काल सांबाळून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. दंडदुताच्या इतिहासावेले वाचो. पावलू आनी ताचे सांगाती पाफोस थावन तोरवार बसून पन्फिलियाच्या पेरगाक गेले. हांगा थावन तांकां सोडून जुवांव जेरुसलेम परतलो. पूण हे सगळे पेरगा थावन फुडें वचून पिसिडियेचे आंतोकियेन पावले आनी सोनवारा दिसा देवस्थानान भितर सरून थंय बसले. समोर्तींतली आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली वाचपां जातूच देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां असो निरोप धाडलो. भावांनो, तुमकां खुशी जाल्यार
तुमच्यान पुरचेक उपशां करूंक येता. पावलो उबो रावलो आनी आपल्या हातान खुना करून ताणें म्हळें, इस्रायेलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती कोत्तेल्यांनो आयकात. इस्रायल परजेच्या देवान आमच्या पुर्वसांक विंचून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तान आसली तेन्ना तांची ताणें एक पोरसा उत्पन्न केली आनी व्हडे पदवेन तांकां थंय सोदलीं भायर काडली. 40 वर्सां तांकां ओरण्यांत सांबाळलीं. कानानान 7 राष्ट्रांचो बसून करतोच सुमार 450 वर्सां पुर्यान तांचो देश इस्रायलितांक दिलो. ह्या उपरांत सामुएल प्रवादी हे पर्यान ताणें तांकां नितीदार दिले. मागीर तांणी राजा मागलो आनी देवान 40 वर्सां पर्यान तांकां बेंजामिनाच्या कुळाचो किसाचो पूत सावलू दिलो. मागीर ताका निटकायल्या उपरांत तांचो राजा जावन देवान दाविदाक उपसयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हळें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगळ्यो म्हज्यो खुश्यो तो उपसयतलो. जुवाबान आख्खे इस्रायेलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम संपोवच्या वेळार जुवाबान म्हळें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनी एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वानाच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका फावना. देवाचें उतर हें, साबा, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्याव. आनी एक फावट, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्याव. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगटतलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्याव. दावीद मोसो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्रेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावडो ताका गोट करतलो. साबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्याव. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सोम्याचे जेजू क्रिस्ता तूं विस्वाशी गोवाय मेल्ल्यांतलो मालगडो, दोया मोया करून तुज्या रोगतान तुवें धुळी आमची पातकां. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शिसाचे पांय धुल्या उपरांत जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, आपल्या दोनया वंसा कोरवड न्हय, तशेंच पाटयलोलो कोण आपणाक पाटयता ताचे वोन व्हड न्हय. हें जाणून सावन तुमी तें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगल्यांची खबर करिना. कोणाक हांवें विंचून काडल्यात तें हांव जाणो, पूण पवित्र पुस्तकांतले हे उतर पाळून येवंक जाय. जो म्हजे बराबर जेवणाक बसला ताणें म्हजेर खंट उबारल्या. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी सत मानचे खातीर हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, हांव धाडटां तांकां कोणी मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाटयला ताका मानून घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पिसिडियेचे आंटियोकेन सोडवणेची इतिहास सांगून पावलो जेजू सोडवणदार म्हूण परगोडटा. आमच्या सोडवणदारा जेजू सोडवणे खातीर आमी आर्गां दिवया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, हांव धाडटां ताका कोणी मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाठयला ताका मानून घेता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देव धाडटा त्या मुनियारांक मानून घेवंक आमी देवाची कृपा आयज मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान नोंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय सोय, सासणां सासणां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक सोय सोय, सासणां सासणां देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव वाडट्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुंपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार चडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानान फाव ते परी वांटो घेवंक कोणवाळायेन आमकां कृपा दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बळी. जेन्ना खुर्सा वयत ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो, तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरो वेरीक आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी
सोय सोय तुका सोय सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापाक रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कोद म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा वावरताचो गूट परगोठुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतल्या आमा समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वर्ड आमच्या गोंगडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोड म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवंत दोणदुता भाग्यवंत नेरियस भाग्यवंत आखेलियस आनी सदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोद्वेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी कोतबी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोळ. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोळ. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सातिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझ्या हातान मोसो हात जेसू गावता. तुका तेंकून विस्वासान जेसू दवरता भाट. तुजी गोठाय म्हाका दी, सुसाक वेता. दुस्मान मोचे बिरांकूळ म्हाका बिरांत ना. सरपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करतां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करतां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओतमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी करतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया.
देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायिल्ले स्वयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओतम्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संवसार सोंपो पर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्रात्मो घेयात ताच्या बोळान सोबतीन देसां देसान सोगल्याक मोचे गोबाय जायात. संवसार सोंपो पर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.